होलसेल आसा, it's illegal in खाऱ्यावाडे. आनी कितलींच वर्सां जालीं हांगा चालू आनी आमी कितलींच वर्सां जाले, कितले चेअरपर्सन, कावन्सिलर येवन गेले आनी हांगा आमी धाड घालिता, पूण हे लोक खंय तरी सुदारना. आनी आमचे लोक जे लोकल लोक आहा, जे हांगा येवन नुस्तें घेता आनी बाकीची आमची जी नुस्तें मार्केट आहा, जे आमचे फीश वेंडर्स आहात, ते म्हणटा, बाबा, आमकां धंदो जायना. पूण हांकां आमी कितले वर्सां सांगलें, बंद करा, बंद करा म्हणून, खंय आयकना. हांगा येवन बसता आनी हांगा आतां सारकें व्हडलें मार्केटूच जालां. पयलीं एक दोन जाण बसताले, आतां एक धा धा जाण बसता. कोणूय बसता, कोण कोणाक काय विचारना. हेचेर हांव कितें म्हणटा, मुन्सिपालिटीक, एवरी टायम मुन्सिपालिटीक ब्लेम करूंक फायदो ना. हांव म्हणटा, बाकीचे ऑथॉरिटी आसा, आमचे पुलीस आसा, आमचे ट्रॅफीक आसा, आरटीओ आसा. हांगा गाडी लावन ते सारके बिंदास विकता, पूण तेंची जबाबदारी बाबा, तेंच्यांनी हांगा रावंड मारपाक आनी तेंच्यांनी एक्शन घेवपाची. एवरी टायम आमी घेता एक्शन, पूण तेंच्यांनी आमकां खंय तरी सपोर्ट करपाचो आनी तेंच्यांनी फायन मारल्यार आनीक बरें जातलें. खंय तरी हें बंद जावपाक जाय जाल्यार आमी सगळे चारूय जाण मेळोन जर काम करीत जाल्यार हें वरस जाल्यार बरें वयतलें आनी एक मार्केटाक एक व्हॅल्यू मेळटलो, बाबा, फीश मार्केट आहा म्हणून खंय तरी वास्कोन. तुमी म्हणटा, खंय ते लोक हांगा येता आनी लोकांचे कारणीभूत हांगा मार्केटींग करपा खातीर हांगा बोर्ड दिसतात जे होलसेल फीश मार्केट म्हणून आनी हांगा बोर्ड होलसेल फीश मार्केट म्हणून हांगा खंयच ना. खंय बोर्ड दिसताले, आमी बोर्डूय काडपाक लायताले. पूण हांव लोकां कडेन हें मागता, बाबा, तुमी मार्केटान वचा आनी मार्केटान जें बांदलां त्या थंयसर तांकां दिया. बाबा, ती गरीब नुस्तेकारां, तांकां खंय तरी धंदो जावपाक जाय जाल्यार आमी लोकांनी सहयोग करपाक जाय. लोकांक जर हांगा येवन इजी मेळटा जाल्यार ती आनी कितें करतली? ती बोबडीच मारतली. पूण तुमकां अशें दिसना की होलसेल मार्केट जावचें? कित्याक लोक जर होलसेला खातीर येता जाल्यार मार्केटान होलसेल मार्केट जावपाक जाय. होलसेल मार्केट जावपाचें हें आमकां दिसता, बा, तेंय आमचे गोंयकार भाव. पूण कितें आहा तें, कितें आहा, कंडिशन कशें आहा, 3 किलोमिटरच्या भायर तूं जाय जाल्यार तूं होलसेल घालूंक मेळटा, पूण 3 किलोमिटर जाय जाल्यार आमचें आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी भायर आहा, पूण ते लुगाल आसल्यार घालूंक मेळटा. कित्याक आतां मडगांव आसा, पूण मडगांव टायमींग आसा. सकाळचे 5:30, 4 ती स्टार्ट करतात ते 9 मेरेन काबार. हें कितें, हें होलसेल न्हू, हें टोटल 24/7 हें चालू, हांगा चालू आसता. पूण खंय तरी बाबा तेंच्यांनी, हांव म्हणटा, दोगय जाण तुमी मेळोन जर एक टायमींग पासून फिक्स केलो, सकाळची 2 वरां नाल्यार सांजची 2 वरां, एक खंयची 2 वरां जाल्यार आमी बरें सुटले न्हू. तेंकां गेले जाल्यार ती बेहारता, हेंकां गेल्यार हे बेहारता, लास्टाक सगळे वास्कोकारूच. बट लोक कित्याक येता अशें दिसता तुका हांगा? लोकांक कितें, हांगा सोय मेळटा न्हू, व्हडलें नुस्तें मेळटा, किलोनी मेळटा म्हणून लोक धांवता. तुमी येवचे पयलीं हांगा चालू आसले, तुमी येतात? हे पळय, आमी येवच्या पयलीं चालू आसलेले आनी आमी येता म्हणल्यार सगळें थोडे बंदूय जालें. हांगा थोडे गाडयांनी विकपाक लागले. कित्याक, प्रत्येक गोश्टीक जेन्ना आमी खंय वयता, आमचें ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन कळटा. पूण ह्या फावटी हांवें इन्फॉर्मेशन नाका म्हणून हांवें खाली पुलिसांकूच सांगलेलें आनी आमच्या मनशांक सांगून आमी खंय वयता ते. पूण तरी पण तांकां इन्फॉर्मेशन कळ्ळें कशें काय ना. कित्याक हितून हे जे कोण इन्फॉर्म करता म्हणल्यार हितून ते ते साथीदारा कशें आहा हे इलिगलिटी. पूण खंय तरी बंद जावपा जाय. आमी सगळे एक जाल्यारूच हें बंद जातलें. आजसून स्ट्रिक्ट एक्शन चालू? आयसून सारकें स्ट्रीक एक्शन. आतां आमी कोणाचें आहा तें सीज केल्लेलें आसा. ताका फायन पडटली ताका तर नुस्तें जाय जाल्यार. आनी फुडें तर ताका तर सीज जावपाचें ना, फायन नाका जाल्यार तेणी खंय तरी सुदारणा करपाची आनी हे बाकीच्याकूय एग्जाम्पल हो. होलसेलर समज मार्केटान बसपाक रेडी आसा, तुमी तांकां घेवपाक रेडी? पळय, आमी आमी होलसेलांकूय घेवपाक आमकां प्रॉब्लम कांय ना आनी मार्केटान. पूण आमचें कशें आहा, जी मार्केटान जे आमचे फिशर फोक्स आहा, तांकां ती म्हणटा, आमकां होलसेल नाका थंयसर. हो प्रॉब्लम आहा म्हणून हें हें जायना. थंयसर आमकां जागो मेळटलो, पूण तांकां एक खंय तरी बाबा, म्हाजे हितून, आमच्या हितून दिसता, कावन्सिला हितून दिसता, पण तांकां एक खंय तरी चान्स दिवपाचो एक 2 वरां खातीर. 2 वरांच्या वयर वयता जाल्यार आनी तांकां चान्सूच दिवपाचो न्हू. पूण हें कितें आहा, आमी डिसिजन घेवपा जायना, हें तेंच्यांनी डिसिजन घेवपा जाय. कित्याक लास्टाक ती दोगांय नुस्तें विकपी आहा, पूण तांकां खबर आसता बाबा कितें बरें आनी कितें वायट तें. बट लोकांक जर नुस्तें होलसेल जाय जाल्यार एक जाय अशें दिसना तुमकां? कोणा? लोकांक जर होलसेल आमकां आमकां सगळ्यांक दिसता, पूण तें जावंक जाय न्हू. जागो जाय पयलो तुका होलसेल घालपाक. पयलीं वास्कोन जागो ना. आतां येदें व्हडलें फीश मार्केट बांदलां, इतलें बांदलां कित्याक, आमी 20 दोन 250 सिटर घेतल्या. त्या 250 सिटरान कितले जाण बसता तें खबर ना. फाल्यां तर होलसेलवाले थंय बसपाक सोदता बाबा 2 वरां खातीर, जाल्यार आमी तांकां दिवंक शकता थंयसर न्हू. आमकां कितें आहा, आमकां म्हयने आमकां दिसावडो सोंपो मेळ्ळ्यार पुरो.